कितें कितें हें शकता ना काल तुमकां खबर आसतलें काल 4 जाणां डिटेन केले तांकां काल 35 BNSS नोटीस इशू केल्ली ते प्रमाणे तेंच्यांनी से दिल्ली आनी तेंगे से रिकॉर्ड अकॉर्डिंगली तेजे नंतर पावसकार बाबाकय बी 35 BNS नोटीस केली आनी आयज आपयले तांकां फॉर पर्पज ऑफ इन्वेस्टिगेशन. ताणें पूर्ण तरान कॉपरेट केला पुलिसाक आनी से दिला मुखाली तो आपणाक जास्त सांगतलो. परवरी पुलीस स्टेशनाचेर म्हाका समन्स दिल्लो आनी हांव आयज 11:30 वरांचेर परवरी पुलीस स्टेशनाचेर पावला आनी ही चवकशी आशिल्ली पुढच्या 6 तारखेक जे आमी आमचे मिराबादचे भाव असेंब्लीक गेल्ले त्या विशयाचेर चवकशी आशिल्ली. ती चवकशीक हांवें पोलीस डिपार्टमेंटाक सहकार्य केल्लें आसा आनी डिटेल तांकां ह्या विशयाचेर म्हायती दिल्ली आसा. 4 वरां कितें म्हणून जालें असेंब्ली स्टार्ट आसतना मिराबादचे उपेंद्र आपा उमेश सागर हांकां पास कोणी इश्यू केले ह्या विशयाचेर चवकशी आसली. आमी जेन्ना ठरयलें मिराबाद बंदाऱ्याचो विशय आमी असेंब्ली गोवा विधानसभेक पावोवपाचें अशें ठरयलें आमी 5 जाणांनी आनी मिराबादच्या ग्रामस्थांनी. तेन्ना हांवें 6 तारखेक सकाळी विजय सरदेसायक फोन केलो आनी विजय सरदेसाय म्हाका सांगलें तुका आपूण 4 जाणांक पासीस घेवन दिता. त्या प्रमाणे म्हाका विधानसभेक वचपाचें लेटर दिलें 4 जाणांचें नांव घालून आनी त्या प्रमाणे हांवें तें लेटर विधानसभे कडेन पावोवन थंय विजयबाब सरदेसायचो एक मनीस मेळ्ळो म्हाका मडकयकर म्हणून तेजे कडेन दिवन त्यांनी पासीस दिले आनी आमचे 4 जाण भाव विधानसभेक गेले. म्हाका सांग तुमी पयलींच इंटेंशन केल्लें की हें दाखयतलें म्हणून हय प्लॅन केल्लो पयलीं. पळय कितें आहा 2 वर्सां कंप्लीट जाली ना उपेंद्र बाब ना आपा 2 वर्सां कंप्लीट जाली. पंचायती कडेन फॉलोअप घेता, पंचायत NOC दिता, परतून ग्रामसभेक जेन्ना आवाज उठयता तेन्ना पंचायत NOC रिवोक करता. तेन्ना सरकाराचें न्हिदलेलें सरकार पंचायती वालोर ना. WRD डिपार्टमेंटा कडेन डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार WRD मिनिस्टर मुख्यमंत्र्या कडेन हे सगळें फॉलोअप करून सुद्दां 25 दीस जेन्ना मिराबादचे गांवचे लोक आंदोलनाक मिराबागाक बसता आनी जेन्ना आमचें ठरता आमी हें आंदोलन पणजेक पावपाक जाय आझाद मैदानाचेर. पूण आझाद मैदानाचेर जे CCPचो कोड आसले कारणान आमी थंय आयले ना आनी असेंब्लीचें सेशन चलता म्हणून थंय आमी डिस्टर्ब करपाक आयले ना कित्याक ते कायदो कानून आसता म्हणून आमी मडगांव ही प्लेस आमी मडगांव शिफ्ट केली. मडगांव आमचें ठरलें थंय वयतरे मडगांव गेटीक लॉक आसुल्लें, लोहिया मैदानाचेर गेटीक लॉक आसुल्लें. मागीर म्युन्सिपालिटीचो कोण कामगार येवन तेणे रोखडेच लॉक काडलें तेजें हांव कांय म्हणना. पूण लॉक आसुल्लें आनी मागीर आमी थंयच्यान शिफ्ट सुद्दां केलें पुलीस डिपार्टमेंटान. थंय तुमची परमिशन ना. पूण आमी वचपाचें कारण आमची फाटलीं 2 वर्सां आनी 25 दिसांच्या आंदोलनाक त्यांनी वासपूस केली ना. ह्या संदर्भात आमी न्याय मेळपा खातीर लोकशाहीच्या प्रमाणे हें आमचें आंदोलन असेंब्ली पावपा खातीर सरकारा कडेन पावपा खातीर हो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आमचे विचार नासुल्ले थंय मुख्यमंत्र्याचो इन्सर्ट करपाचो, सभापतीचो इन्सर्ट करपाचो आमचो इंटेन्शन. आमी ते बोवाळ सुद्दां मारले ना. आमी फक्त आमकां उलोवपाक मेळना म्हणून आमी तें वर्डींग व्हेल्लें आनी वर्डींग दाखयलें. आमकां नाका बंदारो, आमकां नाका, वी वॉन्ट जस्टीस हें आमी वर्डींग दाखयलें. आमी थंय बोवाळ बिवाळ मारलो ना. तुमच्यांनी सांगलेलें पयलीं विजय सरदेसाय की वॉर्डिंग तुमी व्हरता ना. विजय सराक आमी हेजे बद्दल कांय म्हायती दिवना. विजय सराक आमी बंदाऱ्या बद्दल म्हायती दिल्ली आनी विजय सरान सांगिल्लें आपूण हो बंदाऱ्याचो विशय जो आसा 6 तारखेक असेंब्लीक आपल्या जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना आपूण मांडटा. तुमचें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून हें आतां मागणी जाता. पळय भारत देशाच्या इतिहास आसा
भगत सिंग ब्रिटीश गव्हर्मेंट त्या पार्लमेंटाक भगत सिंगान बॉम्ब फोडलेलो, पूण तो बॉम्ब आवाज हे न्ही लोकांक मारपाचो न्ही, आवाज करपाचो, सिर्फ आवाज करपाचो बॉम्ब, ताका कादय जाली. गोंय असेंब्ली सुद्दां इतिहास आसा. 1981 1990 हो सुद्दां इतिहास आसा. हांगसर जेन्ना सरकार आयकना, सरकार दोळे धांपता, लोकशाही प्रमाणे सरकार चलयना, तेन्ना अशें करचें पडटा. पूण तेन्ना गोंयाक असेंब्लीक हें घडलेलें, राज्यभाशे खातीर बी घडलेलें, तेन्ना त्या टायमाच्या सभापतीन, त्या टायमाच्या मुख्यमंत्र्यान ते जे आंदोलन करपी आशिल्ले तांकां बंदखणी घातले ना, तेंचेर केसी केली ना, तांकां हाडून समजायलें आनी तेंचे जो डिमांड आशिल्लो लोकां खातीर तो तेंचो सँक्शन तेजेर विचार करून तो पूर्ण केला. पूण आयचे हे मुख्यमंत्री सभापती आमकां आमच्या मिराबागच्या भावाकडून पुलिसाचे स्वाधीन केले, रातभर पुलीस स्टेशनार बसले. आयज सुद्दां म्हाका संबंद आसा चवकशी खातीर हांवें सहकार्य केलां. पूण जो पर्यंत मिराबागाक न्याय मेळना तो पर्यंत आमचें आंदोलन चालूच उरतलें. सरकारा कडेन कळकळीत विनंती करता, आमचो गांव आमकां जाय. तुमचो बंधारा आनी खंयी व्हरचो, खंयच्याय बऱ्या जाग्यार. आमच्या मतदारसंघाक जायत्यो रिव्हरी आसा, दुधसागर रिव्हर आसा, तांबडी सुर्ला रगडा रिव्हर आसा, काल्या रिव्हर आसा, अश्यो जायत्यो रिव्हरी आसा. आनी तें व्हांवतें उदक, तें गोडे उदक हे बंधारा घालचे आनी गोंयाक जें उदक पावोवपाचें तुमचें विजन आसा तें पूर्ण करचें. एक असा की तुम्ही काय तेंपार म्हणजे आमदार म्हणून सावड्डेचे तुम्ही येताले आणि ही जी कृती जाल्या तेजेर स्पिकरान कितें म्हटलां की तुम्ही सुद्दां एक हे असले आमदार असले आणि हे अशें करपाक तुमकां कायदो खबर आसा असेंब्लीन कशें वागप आनी कितें, तरी सुद्दां तुमी हें करप आपणाक म्हणटा ते तुमी हें केल्यार तें तुमकां शोभना असो तेंच्यांनी तुमचेर आरोप केला. असो कितें म्हणून लोकशाही टिकून उरपा खातीर आमी भितर गेले. आमी परतो परतून सांगता, आमी जो निर्णय घेतला हो गांवचो निर्णय आसा, गांवच्या हिता खातीर निर्णय आसा. आनी लोकशाही टिकून उरोवपा खातीर जे सरकारान निर्णय घेवपा जाय, सरकार निर्णय घेवपा फाटीफुडें जाता म्हणून आमी विधानसभेक वचता. आतां सभापती म्हणटा हांव एक माजी आमदार, हांव सावड्डे मतदारसंघाचो माजी आमदार, गोंय राज्याचो माजी PWD मंत्री. हांवें 5 वर्सां जे म्हाजे कडेन लोकांच्यो ग्रिवेन्सीस येताल्यो, जी सरकार माध्यमांतल्यान म्हाजे कडेन कामां येतालीं, ते लोकांचे हांव इमिजिएटली सुटावो करतालो. हांवें कोणाकच दुखयलें ना. आमच्या मतदारसंघात जायते विशय आसा. दुधसागर वॉटरफॉल जीप ओनर असोसिएशनो विशय आसा, तेंचो धंदो आयज वेगळ्या दिशेन वता. आयज संजीवनी शुगर फॅक्टरीचो विशय आसा. फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी थंय हाडलेली 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें फंडींग आशिल्लें. आज ती फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी नाच जाली. बस 3,500 जॉब दिता म्हटलेले सरकारान, आज 3,500 जॉबाचो हिशोब ना. आज जायते विशय आसा आमच्या मतदारसंघाक. हे त्या टायमार हांवें सोडयले, पूण आयज त्या सावड्डे मतदारसंघाचो आमदार, सावड्डे मतदारसंघाचे जनतेचो विशय आसा तो सोडोवपाक पूर्ण फेल ठरलेलो आसा. आतां विशय म्हणटा तो म्हाका असेंब्लीचे रुल्स एंड रेग्युलेशन खबर आसा काय ना तें विचारतो. म्हाका सगळें खबर आसा, पूण जनते खातीर, जनतेच्या हिता खातीर आनी जनतेचे विचार जे आसा सरकारा कडेन पावोवपा खातीर अशे कठीण निर्णय घेवचे पडटा. आमकां खबर आसा आमचेर केसी जातल्यो, पूण आमी भिना. आमचेर कितल्यो केसी जावं, तुमकां आतां आमचें आंदोलन चालू उरतलें. तुमकां परत आतां आपयल्या काय हय, आमकां आतां आयच्या चवकशी करपाक एक दिसाच्यान विशय सुटलो ना. आमची चवकशी चालूच उरतली आनी आमचो लढोय चालूच उरतलो. फाल्यां बी आपयल्या आमच्या मिराबाग जेन्ना नीड आसतली तेन्ना ते प्रॉपर BNS सेक्शन 35 ते नोटीस इश्यू करतले, तेजे नंतर आमी येतले. म्हणजे त्या 4 सध्या कंडिशन ना त्या 4 त्या गोंय सोडून वचप. ना सध्या आमकां कंडिशन कांय घालूं ना आनी फुडें ते कंडिशन घालतले आमकां. आतां तूं म्हणटा तशें गोंय सोडून वचप ना, असेंब्लीचे आवारां येवप ना, गांवां भोंवप ना सुद्दां कंडिशन घालतले.
तर तुमकां चार्ज तेंच्या भाशेन असेंब्ली जायसर पुलीस ना. स्टेशन ते काय ना सध्या मागेली फक्त चौकशी जाल्ली आसा इन्व्हेस्टिगेशन जाल्लें आसा आनी हांवें पूर्ण सहकार्य केलां सो सत्य परिस्थिती आसा ती हांवें पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन इन्व्हेस्टिगेशनाक मांडलेली आसा तर 4-5 वरां रावले तो वगात चालूच आसली इन्व्हेस्टिगेशन हय 4-5 वरां मदीं आमचो लंच ब्रेक 1 वराचो आशिल्लो आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन चालूच आसा